नमस्कार. आज आम्ही आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे सरपंच पंच सगळे आज इमिजिएटली प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो इतलो इंटेंशन आहा की सगळ्यात पयलीं म्हणटात तशें हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां 2 दीस पयलीं अपॉयंटमेंट दिली आनी सोमार मेरेन तेंच्यांनी कळयता म्हटलें. आनी तशेंच हांव धन्यवाद आमच्या TCP मिनिस्टराक म्हणटा की तेंच्यांनी खंय तरी लोकांचे कस आयकोन म्हणजे डिफिकल्टीज आयकोन खंय तरी तेंच्यांनी खंय तरी एका डिसिजनाचेर येयले. पूण म्हाका दिसता जेन्ना तेंच्यांनी आयज अनावन्स केलें दनपारां की हो झोनींग प्लॅन जो आहा तो एबियन्सान दवरता म्हणून तेन्ना खुबशे आमचे सरपंच पंच जावं सामान्य नागरीक जावं आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे न्हू जाल्यार पेडणे तालुक्यांतल्यान फोन अशें आमकां एबियन्स नाका, आमकां ह्यो प्लॅन स्क्रॅप केल्लो जाय. सो म्हाका इतलेंच आयज ह्यो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो इतलोच उद्देश आहा की आमी इतलेंच सांगूंक सोदता की आख्या गोंयाक की आमकां आनी ह्या सरकाराक हे TCP डिपार्टमेंटाक की आमकां ह्यो प्लॅन स्क्रॅप केल्लो जाय पेडणे तालुक्याचो. आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, पण डेव्हलपमेंट करता आसतना स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेवप पयलीं हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आमी परत परत आयकतात की डेव्हलपमेंट करपाक जाय, डेफिनेटली डेव्हलपमेंट करपाक जाय, पूण पयले आमचे स्थानीक पेडणे अख्ख्या पेडणे तालुक्याचे स्थानीक जे आहात जे पिढ्यान पिढ्यो हयसर रावतात तेंचो हक्क पयलीं आहा. सो ह्यो प्लॅन ड्राफ्ट करच्या पयलीं आमचे सजेशन्स अंडर पेडणे तालुक्याच्या प्रत्येक पंचायतींनी हे सजेशन्स घेवचे, ड्राफ्ट प्लॅन मागीर करचो आनी डेव्हलपमेंटाचे कितें कितें इश्यूज आहात ते स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें वयचे. म्हणून म्हाका दिसता अख्ख्या समस्त पेडणे तालुक्याच्या वतीन आनी स्पेशली मांद्रे मतदारसंघाच्या वतीन एज अ MLA म्हाका दिसता ह्यो रिजनल प्लॅन आहा तो स्क्रॅप करचो आनी आमकां पेडणेकरांक न्याय दिवचो. आमदार ह्या नात्यान तुमकां कॉन्टॅक्ट करा. आमदार ह्या नात्यान सरकार तुमचे कडेन उलयला तें आतां हें केला तें स्थगीत केला तो पळय जो प्लॅन झोनींग प्लॅन करतनाय विश्वासान घेवंक ना आनी आतां एबियन्सान सांगतनाय विश्वासान घेवंक ना, पूण ना घेतल्या प्रॉब्लेम ना. आमकां ह्यो स्क्रॅप केल्लो जाय, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी आमचो डिमांड ह्यो कंप्लिटली स्क्रॅप. आनी जर ह्यो स्क्रॅप जायना जर ह्यो स्क्रॅप जायना आमकां CMान आमच्या सांगल्यार की मंडे मेरेन आनी TCP मिनिस्टरानूच हे मिडिया मार्फत सांगल्यार स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेता म्हणून, पूण कॉन्फिडन्स म्हटल्यार स्थानिकाचो इतलो डिमांड ह्यो स्क्रॅप करप. आनी जर ह्यो स्क्रॅप जायना आमी आनी एकदां सगळे आतां मांद्रे मतदारसंघात न्हू आमी एंटायर पेडणे तालुका आयज भायर सरतले आनी आमच्या मिनिस्टराक आनी आमच्या चीफ मिनिस्टराक आमी तेचे कडेन वचोन तेका डिमांड करतले की ह्यो इमिजिएटली स्क्रॅप करचो. आनी जर स्क्रॅप करना जाल्यार हें आंदोलन चालू उरतलें. हें आंदोलन बंद जावपाचें ना, कित्याक हें बारीक सामान्य मनशाचें आंदोलन आहा, आमच्या स्वताचें आंदोलन न्हू. कित्याक जेन्ना सगळे भायर सरले तेन्ना म्हाजी जबाबदारी आसली एज अ MLA तांकां न्याय दिवप आनी तेंच्या वांगडा रावप. सो त्या प्रमाणे आमी तेंच्या वांगडा रावतात. आज काहीतरी स्वार्थाचो विषय येता, तो स्वार्थ म्हणून स्वार्था खातीर कोणतरी उलयता अशें म्हणून पॉयंट आउट केलेले आसा. म्हाका जर पॉयंट आउट करता कोण जाल्यार हांव इतलेंच सांगूंक सोदता, जर स्वार्थ आसलो हांवें वोगी रावलो जाल्यार म्हाका स्वार्थ खूब मेळ्ळो. आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे पयलीं चिंतपाक जाय आमी पेडणेकार आनी ह्या मातयेनूच जल्माक येयले. आनी जेन्ना पेडणे आख्ख्या उद्ध्वस्त जाता हें दिसता, उज्यान पेट्टा हें दिसता, तें आमकां उजो पालोवपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता हेका लागून आमी सगळे जाण वांगडा आहात आनी आमी वांगडा आसलेल्या भायर साथ एकामेकाची सोडचे ना जो पर्यंत आमकां न्याय मेळटलो. उजो पेटत आसा सद्या अजूनय अशें दिसता. म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयभर पेटला. जेन्ना आंदोलन आमी सुरवात गेले 10 दीस, म्हाका दिसता आयज काल जे क्रावड पयलो अख्खे मतदारसंघ भायर मतदारसंघाचेच न्हू पूण पेडणे मतदारसंघाच्यान सुद्दां लोक येयले. आयज पेडणे मतदारसंघात जे म्हाका अजून पर्यंत कळ्ळा की सगळे पंचायती न्हू पंचायती कडेन दबाव हाडला लोकांनी, ग्रामस्थकांनी, ग्रामसभा फोर्स केला आमकां हे झोनींग प्लॅन नाका स्क्रॅप करपाचो म्हणून. सो तेका लागून म्हाका दिसता हे स्क्रॅप करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आयची जी पत्रकार परिशद आसा, जी पत्रकार परिशदेक आयज आमच्या बरोबर आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे लाडके आमदार श्री अजितभाई आरोलकर हे उपस्थित आसात आनी सगळे मतदारसंघातले सरपंच, डेप्युटी सरपंच वगैरे आनी पंच
आमचे मंडळी आणि आमचे हितचिंतक या मुवमेंटा संदर्भात जे फुडें सरलेले लोक आयची पत्रकार परिशद ही कोणाक प्रत्युत्तर दिवपाक वगैरे ना, काउंटर करपाकय ना. जो अल्टिमेटम आमी दिल्लो आनी त्या वेळाचेर माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आमकां सांगलेलें की सोमवार पर्यंत कितें तें आपण तुमकां कळयता म्हणून. आनी ताच्या पयलींच जो एक हे मुवमेंट स्टार्ट जालो, एग्रेसीव मुवमेंट जो स्टार्ट जालो, ताका जबाबदार जशें आमी म्हटलें, ताका जबाबदार TCP मिनिस्टर. कित्याक जर ते फ्युरियस जावन फ्रस्ट्रेट जावन जर आमच्या MLAचेर जर पर्सनल वचोंक नासलेले जाल्यार ह्या मुवमेंटाक इतलो एग्रेसिवनस हे प्राप्त जावचे नासले. पण तरी सुद्दां आसूं तेंच्यांनी व्हायब्रेट जावन जे कितें केलें ताच्या नंतर आमकां पेडण्याच्या लोकांक एकठांय येवन पेडण्याचे लोक कितें आनी स्पेशली मांद्रे मतदारसंघाचे लोक कितें हें आमी दाखोवन दिल्लेलें आसा. आनी जशें आयज सांगलें की TCP मिनिस्टरानच सांगलां, कित्याक काल आमची जेन्ना मिटींग जाल्याच्या नंतर तेंच्यांनी तेंचो एक मॅसेज, एक न्यूज व्हायरल जाल्लेली की सेंट्रल लेवल सेक्रेटरी लेवलचो ऑफिसर अपॉयंट करून हो सगळो प्रोसेस स्क्रुटिनायज वगैरे करतले म्हणून. म्हाका फक्त इतलेंच विचारपाचें आसा की मिटींग मांद्र्या कंडक्ट जाल्याच्या नंतर एक प्रकारचो मॅसेज गोंय सरकाराक गेल्याच्या नंतर कन्सर्न मिनिस्टर सांगता की सेंट्रल लेवलचो सेक्रेटरी पोस्ट लेवलचो मनीस अपॉयंट करतले आनी हो सगळो प्रोसिजर करतले. म्हणजे ताका CTPचेर विश्वास ना. चीफ टावन प्लॅनर जो त्यांनी अपॉयंट केला तेजेर ताका ट्रस्ट ना. तो एक भाग जालो. आयज तो आमचे माजी आमदार श्री दयानंद भाई सोपटे हांच्या उपस्थितीन आयज तो सांगता की आपण भाई सोपटेक कॉन्फिडन्सान घेतला, पार्टी लिडरशिपाक कॉन्फिडन्सान घेतला. केंद्रीय लिडरशीप चड सांगता तो, CMाचें कितेंच उलयना, एक फावटच उलयला तो. आनी तो क्लियर करता की आपण हे अभेन्सान दवरता म्हणून. तुमी जर तेजी बारीक प्रेस कॉन्फरन्स जर आयकल्या, एक 5-1 मिनटाची आसली ती, तातूंत तेणी 20 फावटी काउंटेड अबेन्स हो शब्द वापरला. रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर 20 टायम्स अबेन्स शब्द वापरपाची गरज ना. एकदां सांगल्या लोकांक कळटा तुका कितें मॅसेज दिवपाचो गोंयच्या जनतेक ते. सो हांगा खंय तरी साशंकता निर्माण जाल्लेली. आनी तेणी उल्लेख केला की 2021चो रिजनल प्लान जसो मनोहर भाई पर्रीकरान केल्लो त्या धर्तीचेर खंय तेणी हो स्थगीत केल्लो आसा. 2021 प्लानान पेडण्याचो सत्यानाश केल्लो आसा. ताका आमी सांगता कित्याक 2021 प्लान नोटिफायड जायनासतना सुद्दां TCP डिपार्टमेंट अप्रुवला दीत सोडलेले आहात त्याच प्लानाचेर. हेजेर कांयच येना. आनी तातूंत तेणी परत उल्लेख केलो की हांव फाटले जे TCP मिनिस्टर जावन गेले तसलो आपूण मनीस न्हू म्हणून. तर फाटले TCP मिनिस्टर विजय सरदेसाय जाला, बाबूश मोन्सेरातय जाला, सो तांकां बाबू कवळेकरय जाला. तातूंत फाटले TCP मिनिस्टर तसले न्हू आनी आपण कसलो हे कितें कळना. ते प्रश्न चिन्ह आसा की तेणी ते कसले आनी हे कसले. हे एलिगेशन्स आपल्याच सरकारान जे काही लोक आतां तेणी घेतलेले आसा सरकार तेंचेर तेणी एलिगेशन्स केल्ल्या प्रमाणान केल्ले. आनी तेच्या पलीकडे तेणी आयज कितें उलयला सत्य एक उतार तो उलयला. ती मायन्यूटली ती प्रेस कॉन्फरन्स तुमी आयकपाची. आनी कितें म्हटलां की आय वील टेक पीपल ऑफ पेरनेम इनटू कॉन्फिडन्स. वी विल नॉट कन्सिडर द वेस्टेड इंटरेस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट. असो एक त्यांनी म्हटला. वेस्टेड इंटरेस्ट कोणाचो कितें एक वर्डिंग वापरला तेणी. सो कितें आतां तो म्हणजे बाजू बदलता. हेतून पळय आमकां TCP मिनिस्टराक स्ट्रेट सांगपाचें आसा तुजें हें मंत्रीपद तुज्या कडेन तें जमना, तुज्या कडेन तें जमपाचेंय ना. आनी तूं हें मंत्रीपद तुजें जितले हातान जितले दीस जास्त रावात तितले दीस पेडणे तालुको धोक्यान आसा. सो आमचो जशें आमच्या आमदारान सांगलें चीफ मिनिस्टरा कडेन आमचो डिमांड आसा की हो झोनींग प्लान जो आसा तो स्क्रॅप करपाचो कंप्लीट आनी हेच्या कडले TCP मिनिस्ट्री काडून घेवपाची. आनी हेका जर दिसता की आपण खरोच पेडणेकारांक न्याय दिवंक शकता
स्क्रॅप हो डिमांड आमची फुडली मुवमेंट आसा आमी कशा पद्दतीन आमी सीएमा कडेन डिमांड करतले तो ताज्या पयलीं त्यांनी इमिजिएट टीसीपी बोर्डाची मिटींग आफोवपाची ज्या प्रकारे 11 ऑगस्ट 2023 ह्या दिसा मिटींग आफोवन स्काय ग्रुप हे जे त्यांनी नाव एनरोल केला कन्सल्टंटाचे आनी तेका हो जो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा तेका ह्या संपूर्ण प्रक्रियेंतल्यान ते जे कितें टीसीपी बोर्डान जे कितें मिनिट्स रिगार्डिंग हे झोनिंग प्लानाच्या संदर्भात 11 ऑगस्ट 2023 ह्या मिटिंगेन घेतलेले आणि तो मागीर गॅझेटाचेर त्यांनी पब्लीश केले 17 ऑगस्ट 2023 ह्या दिसा ते त्यांनी रिवोक करपाचे जे मिनिट्सान कितें घेतलेले रिझॉल्युशन्स घेतलेले ते रिझॉल्युशन्स रिवोक करपाचे आणि ताच्या नंतर जर सीएमाक दिसता की खरोखरच कित्याक ह्या मंत्र्याचेर आमचो अजिबात विश्वास ना आमी आतां हेच्या फुडले जे कितें आमकां उलोवपाक जाय तें आमी दोतर प्रमोद सावंत हांच्या कडेच उलयतले हो कंप्लीट प्रोसिजर स्क्रॅप करून रिझॉल्युशन घेवन जे कितें तो स्काय ग्रुप अपॉयंट केला तेका म्हणटात तसो तेकाय स्क्रॅप करपाचो ह्या प्रोसिजरांतल्यान आणि जर सीएमाक खरोखरच पालकमंत्री पेडणेचो म्हणून जर दिसता की पेडणे तालुक्याचे हित जपप गरजेचें आसा जाल्यार तेंच्यांनी कंप्लीट प्रोसेस ती मिनिस्ट्री स्वता कडेन घेवपाची ना जाल्यार कोण तरी बरे मिनिस्टर आसात कॅबिनेटान बरे आसात एज्युकेटेड आसात त्यांच्या कोणाय कडेन दिवपाचे आणि तातूंत पूर्ण प्रोसिजर पेडणे तालुक्याच्या लोकांक विश्वासान घेवन पेडणे तालुक्याचे लोक सांगतले की आमकां कशा पद्दतीचो झोनिंग प्लान जाय की नाका तो आणि झोनिंग प्लान जर हो आमकां दिसलो त्या वेळाचेर सुद्दां की हो आमच्या खातीर घातक आसा जाल्यार वी वील नेवर एवर सपोर्ट दीस झोनिंग प्लान बिकॉज रिजनल प्लानान ऑलरेडी जशें हांवें सांगलां कंप्लिटली मॅस केल्लेले आसा तालुक्यांत आनी तेचेर हो झोनिंग प्लान सो आमचो सदांच ह्या विशयाक जो पर्यंत हो स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमचो सीएमा कडेच डिमांड आसतलो हेच्या कडेन आमी कांयच उलोवपाचें ना कित्याक हांव फक्त तेका इतलेंच सांगूं इच्छिता की एक्स चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग रावजी राणे हे सदैव गोंयच्या पॉलिटिक्सान लिजंड ऑफ पॉलिटिक्स म्हणूनच तांकां वळखतले लोक पण हेणी हे जे कितें केलें पळय हेतून एक भंय दिसतालो की हेका मास्टर ऑफ गोवन करप्टेड पॉलिटिशियन म्हणून हेची हिस्ट्री जावपाची न्हू म्हणून कित्याक अजूनय प्रताप सिंगजी राणे हांकां म्हणटात की फादर लिजंड ऑफ गोवन पॉलिटिक्स म्हणून सो इज रिस्पेक्टेबल मनीस आणि आयज जे तेणी कितें केलां अभेयन्स 20 फावटी म्हणपाची गरज ना तेजेर तुका कितें म्हणपाचें आसा आनी तुजें कितें आनी तूं एक उतार केन्ना हेन्सफोर्थ तेका आमची एक शिडकावणी आसा हेन्सफोर्थ केन्ना तूं एक नंबर 2 चो मिनिस्टर तुवें सांगलो तूं जेन्ना मिनिस्टर केन्ना एड्रेस करता प्रेस त्या वेळाचेर केन्ना सांगू नाका की आपण बीजेपी लिडरशिपाक विचारतलो म्हणून किंवा हे बीजेपीचे जे कोण घेवन बसलेले सायडीन तांकां विचारतलो म्हणून बिकॉज तुजो मिनिस्टर आसता तो गोंयचो मिनिस्टर आसता खंयच्या पक्षाचो मिनिस्टर नसता पार्टीचो मिनिस्टर नसता पार्टीक विचारपाची गरज नसता मिनिस्ट्रीक विचारपाची गरज आसता आनी कॅबिनेटांतल्या सीएमाक कन्सल्ट करून डिसिजनां घेवपाची आसता हो सगळो मॅस जाला आमचो हेचेर जाहीरपणान आरोप आसा की हातूंत हेणी सगळ्यांक म्हणटात तशें मिसगायड करून केल्लेले हे मॅस आनी वी डिमांड थ्रू दीस प्रेस कॉन्फरन्स फ्रॉम वी नीड अ जस्टीस फ्रॉम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हो कंप्लीटपणान झोनिंग प्लान स्क्रॅप करपाचो आणि जे रिझॉल्युशन्स 11 ऑगस्ट 2023 ह्या मिटिंगेन टीसीपी बोर्डाच्या मिटिंगेन जे घेतलेले ते सगळे रिवोक करपाचे विथ रिगार्ड्स टू झोनिंग प्लान. नमस्कार. आयज आमचे आमदार सरपंच आनी पत्रकार उपस्थित आसा. आयज म्हाका इतलें सांगपाच्या आहा की आमची पयली मागणी सीएमा कडेन आसली की हो झोनिंग ड्राफ्ट प्लॅन स्क्रॅप करपाचो. आतां तांच्यांनी हो झोनिंग ड्राफ्ट प्लॅन अभियानसान ठेयला तरी आमची तीच मागणी आसतली आनी परत हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो झोनिंग प्लॅन सगळ्या लोकांक स्क्रॅप केल्लो जाय. नमस्कार. आजच्या या पत्रकार परिषदेत हांगासर उपस्थित माननीय मतदारसंघाचे आमचे अजित आडवकर तसेच माननीय गावचे सरपंच ॲडव्होकेट अमित सावंत तसेच इतर सरपंच आणि पंच मेंबर आणि मांद्रे मतदारसंघाचे तसेच पेडण्याचे जनजागृत जे मांद्रेक लागून ते पेडण्याक लागून आवाज उठवतो
आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान ज्या विश्वजीत राणे आमचो एक्स MLA दयानंद सोपटे यांच्यानी आयज त्यांची जी भेट घेवन आयज प्रसार माध्यमांचो एक मॅसेज दिला मांद्रेवासियांक आनी गोंयकारांकूय म्हणून येता की हो जो प्लान आसा तो आयचो अभ्यासात सो खंय तरी मातसो तरी भंय लागलो मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींतलो मांद्रे वासियांचो तसोच पेडणे वासियांचो जो कालचो जो बारीकसो एक झलक आमी ताका म्हणटा ये तो ट्रेलर है पिक्चर अभी बाकी है ह्या ट्रेलराचेरच जर तो ह्या स्टेजीचेर पावला ते पावला म्हणजे जो अभियानसान तरी तो हो दवरला पळय झोनिंग प्लान तो खऱ्या अर्थान मांद्रे गांवाक आनी पेडणे तालुक्याक घातक आसा खंयचीच गोष्ट सायडीक काडून दवराव स्टँड बाय दवराव कितें तरी प्लानिंग आसा कितें तरी तेचे विचार आसा अभियानसान दवरप म्हटल्यार खंय तरी मांद्रे गांवांक आनी पेडणे गांवांक कशें लुडपाचें हो कितें तरी प्लानिंग चालू आहा तेजो आनी आयज आमचो आदरणीय एक्स MLA दयानंद सोपटे तेंच्यांनी बी तांकां तेच सांगलां की अभियानसान आसचो अशें तेणी आयज पत्रकार आमी पयला न्यूजार की तेंच्यांनी बी तशेंच सांगलां म्हणून सो हे अभियान्स म्हाका दिसता हो अभियान्स म्हणजे कितें जी पेटी आयज मेळटली म्हाका दिल्लीकारा कडल्यान ती एक 4 दिसांनी दी 2 म्हयन्यांनी दी म्हणजे विशय कळ्ळो आसतलो तुमकां अभियानसान दवरप म्हटल्यार हे जे सेटींग जाल्लें आसा ते स्टँड बाय दवरप कित्याक लोक चावताळे आतां हात घालया नाका आमी हात जोडटलो आमचो हो एक इमेज आनी हो एक मॅसेज आनी तो परतून त्या न्यूजान सांगतालो पळय हो सेंट्रल लिडरां कडेन विचारून हांवें हो अभियानसान दवरला अरे हांव तुका सांगूंक सोदता हे जे TCP डिपार्टमेंट ही तुजी जी मिनिस्ट्री हे सेंट्रल लिडराचेर तूं गोंयान चलोवपाक सोदता ही जी TCP मिनिस्ट्री हे TCP एक्ट जो आसा तो BJP टाउन एंड कंट्री प्लानिंग एक्ट करपाक सोदता तूं काय टाउन एंड कंट्री प्लानिंग एक्ट गोवा तसोच गोवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तोय सुद्धा तो फाटी फुडें चिंतचो ना BJP एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट BJP टेनन्सी एक्ट अशें हेच्या फुडें तुमचें चालू उरतलें कित्याक नांवांक फक्त उरला टाउन एंड कंट्री प्लानिंग एक्ट पण चल्ला खंयच्यान सेंट्रल लिडर म्हणटा तो हे आतां क्लियर करून त्यांनी दाखयल्लें आसा की आमी जे आमचे कडेन जे एविडन्स मेळ्ळ्यात जे डोंगर तेंच्यांनी येलो कलर मारलेलो आसा नांवां घेता हांव तुमची जे कोणी घेतल्यात पळय हे डोंगर रेड्डी शहा आतांच आमी चवकशी करून येयल्यात इन्स्पेक्शनय जाला इन्स्पेक्शन रिपोर्टय जाला एक शहा म्हणून मनीस नो डेव्हलपमेंट झोन मांद्रे विलेजीन हो ताणें येलो कलर मारून जोरदार नेटान सामकें काम चालू आसलें आयज इन्स्पेक्शन करून येयला तेचेर आमकां एक सरांच आमी तेचो एक इन्व्हेस्टिगेशन केला जाल्यार त्या प्रॉपर्टीचो मालक कोण तरी शहा म्हणून आसा आनी हो जो अभियानसान दवरला पळय आनी तो सेंट्रल लिडरा कडल्यान जो विचारून जो घेतला पळय हेचेर तुमकां सगळें कळ्ळां आसतलें कितें तें ह्या 2 दिसा पयलींच एकटो म्हाका एक मेळ्ळा इन्व्हेस्टरच आनी तो बी भायलो दिल्लीकार प्रशांत जी हम लोचे में पड़ गए हैं हमने जो प्रॉपर्टी यहाँ पे लिए हैं ओनर को पूरा पेमेंट किया हुआ है और हमने पैसा भी दिया है जोन चेंज करने के लिए ये पैसा हमने जोन चेंज करने के लिए दिया है किसको दिया है हांवें ताका एकूच सांगला हो झोन जो चेंज आसा पळय तो कसोच जावचो ना जो पर्यंत आमी हांगा आसा तो पर्यंत तो बाद में मैं क्या करूं वो जो प्रॉपर्टी है ना वो कैजू गार्डन की प्रॉपर्टी है आप वहां पे कैजू लगा दो गोवा की कैसी फेनी बनाते हैं गोवा के काजू कैसे हम निकालते हैं वो हम सिखाएंगे आपको नहीं हम चुप नहीं बैठेंगे यानी इसलिए आपको पता चलेगा कि चुप नहीं बैठेंगे यानी कि जो हमने कुछ दिया है वो हम लेके जाएंगे यहां से जो
व्हडल्या तरेन हो झोन चेंज म्हणटा पळय इट इज अ बिग स्कॅम. हो स्कॅम आसा आणि हे सध्या गरम आसा आणि हे ताका हात लावपाक सुद्धा भंय दिसलेलो आहा. तुमकां कळ्ळा आसतलो जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट म्हणटात तसो ताका सगळें कळ्ळां हे जमपाचें ना. आणि हे कशें चल्लां वर्बली चल्लां. जेणे कोणी दिला तो पळोवन घेतलो ताका. पण जो पर्यंत आमी आसा पेडणेकार आमी मांद्रेकार तशें कांयच हांगा करपाक दिवपाक ना. टीसीपी मिनिस्टर मनान चिंतता आसतलो की अभियानसान दवरून हे वातावरण थंड जातलें. ना, फाल्यांच्यान स्टार्ट करता आमी आमचो प्रोसेस. गांवांनी वयता आमी, वाड्यांनी वयता आमी. हो झोनींग जो चेंज केला पळय हेचो कितें दुश्परिणाम जावंक शकता. ह्या दोंगरावयली जी कितें घाण आमच्या घरादारांनी कशी येतली पळय हें आमी एक्सप्लेनेशन करपाक आमी सामकी टीम तयार आसा. आमी कालूय सांगला आनी आयजूय परतून तेच सांगता. आमचे जमिनी आमचे जे जागे आसात पुर्वजांनी आमकां दवरल्यात ते वाचोवपाक आमचे स्वताचे जीवन नश्ट सुद्धा करपाक आमी तयार आसा. पण हे 1.5 कोटी स्क्वेअर मीटर लँड मल्टिप्लाय बाय 2000 अशें हांवें काल खंय तरी न्यूजार पळयलां. जे कितें XYZ अमावंट हे आमी कशेंच तांकां करून दिवपाक ना. आणि जर केलाय सुद्धा जाल्यार ते तेंच्या गळ्याक लागपाचें. मातशें पळयात तुमी हे आतां कोण बॉब मारतले हेंच्या नांवान गोंयकार न्हू हे दिल्लीकारूच बॉब मारतले. कित्याक जो हो वेव्हार जो चल्ला पळय तो लाखांनी न्हू कोट्यांनी वेव्हार चल्ला. जातले ते हेच्या फुडें बी जातले. तशेंच हांव आमचो आदरणीय गोंयचो एक्स मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरांची हांची बायट हांवें पळयला. म्हाका दिसता त्या बायटी वयल्यान ताका मांद्रे मतदारसंघाची गरज ना. आयज तेच्या बायट हांवें पळयला तो म्हणटा भितर हेचेर आरोप जाता तेचेर आरोप जाता हो असो तो जसो म्हाका भितर पडपाचें ना हे ना ते ना. म्हणजे तुका मांद्रेच्या जनतेचे मांद्रेच्या लोकांचे तुका काय पडलेले ना. म्हणजे तुका आनी इलेक्शनांत भितर आनी येवपाचो ना. म्हाका शिक्षण पळोवपाक जाय. बरी गोश्ट आमच्या भुरग्यांक शिकय तूं. आनी हांव तुका मॅसेजूय ते दिवंक सोदता की राजकारणांत आनी तूं पडत नाका. मागीर निमणो इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना तूं सांगता ना हांव तयार आसा हांव फिट आसा न्हू. तूं अनफीट आसा. तूं जर फिट आसलेलो जाल्यार काल तूं येतलो आसलो आमच्या लोकांक बरोबर. तूं आमकां इलेक्शनाक आनी हेच्या फुडें तूं सोदून येवं नाका. हांव एक मॅसेज तुका दिवंक सोदता. तशेंच मुख्यमंत्र्याक हांव रिक्वेस्ट करता हात जोडून रिक्वेस्ट करता हें जें कितें चल्लां हें मोठ्या तरेन चल्लेलें आसा आनी गोंयचें नांव हें बदनाम जाल्लेलें आसा एका मिनिस्टराक लागून. तूं जाता तितलो भितर इंटरवेन जा. खऱ्या अर्थान तुजी पार्शेची देवी आसा तुज्या बरोबर. मांद्र्याची आमची भगवती आई आसा पेडण्याची भगवती आहा तुज्या बरोबर आसतली. हो प्लान स्क्रॅप कर. आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय जशें आमदारान सांगलां तशें आमकां डेव्हलपमेंटूय करपाक जाय. आमकां ना म्हणिना आमी डेव्हलपमेंट करपाक जाय. पण आमचे जे लोकल आसात जे पंचायती आसा स्वता आमचो आमदार आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घे. लोकांक कितें जाय तें करा. ह्या मांद्रे गांवचे पेडणे गांवाचो आराखडो दिल्लीकारांक जाय तसो आराखडो करूं नाका. आयज तूं आराखडो करतलो दिल्लीकारांक लागून तांकां उदक कोण दितलो रे. तांकां लायट खंयसून हाडून दितलो रे तूं. कलर मारतलो तूं थंयसर. मल्टिपल कितें केल्लेलें आहा पळय तो घेतलो आनी ओगी बसतलो. उदकांक आमी वळवळटात. आमी पंच आसल्या कारणान आमकां खूब त्रास जाता. आमकां लोक विचारता उदक जाय रे भाई उदक जाय. आमदारान खूब हेल्प केलें आमकां भितर. फुडें कशें कितें हो आमी जो झोन जो चेंज केला पळय तुवें डेव्हलपमेंट आहा पळय आमी बंद करूंक सोदिना. कर पण आमकां विश्वासान घेवन कर. ज्या जाग्यार करपाक जाय पळय थंयच कर. दोंगरार करूं नाका तूं. तुका करपाक जाय जाल्यार आमचो पयलो एकूच आसतलो डिमांड तूं करताय तें जशें CRZ केल्या पळय तुवें तशें तुका वयर डोंगराक एक झोन करचो पडटलो तयार पयलीं. जे डोंगर आसा पळय तो एक झोन पयलो माग कर की ह्या बाबा डोंगरार ह्या हिलीचेर तुका कोणाकूच कन्स्ट्रक्शन करपाक ना. तो प्रायव्हेट लँड असो नाल्यार गव्हर्मेंट लँड असो. तुमकां जाय जाल्यार मेलावलीचो जो IT प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक जाता. पण हो मांद्रे आनी पेडण्यान जो झोन चेंज जो तुमी केल्यात पळय ड्राफ्ट कितें रिजनल प्लान हो कितें केल्यात तो तुमचे कडेन स्क्रॅप जावपाक जायना.
म्हणजे तुमकां जाय तशें सरकार तुम्ही चलयतात. आणि हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आनी अख्ख्या गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां, हें जे TCPन चल्ला, हो धांवन धांवन दिल्ली जो वयता तो फक्त सेंट्रल लिडरांची परमिशन घेवन घेवन हांगा येवन तो पेंटिंग करता. मुख्यमंत्र्याक जर फुडें गोंयचे जर पडलेले आसा, खरेंच जर तुजो भाजप सरकार जर स्थिर दवरपाचो आसा जाल्यार इंटरव्हेन जा. गोंयच्या हिता खातीर, मांद्रेच्या हिता खातीर आनी पेडण्याच्या हिता खातीर आमचो लढा चालू आसतलो. हो तूं अभियानसान दवर, आमी थंड ना. आमी आमचे चालू केल्लेले कितें आहा ते आमी सुरवात करतले आनी आमी कशेच वोगी बसचे ना. आजच्या या प्रेस कॉन्फरन्सीत आमच्या बरोबर आहा मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जी दारोलकर, मांद्रे पंचायतीचे सरपंच ॲडव्होकेट सावंत, त्याचबरोबर इतर पंचायतीचे सरपंच आणि सगळे उपसरपंच आणि पंच सदस्य. आयज आमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें एकच उद्दिश्ट आमचें आहा. जो झोनींग प्लान तो आमच्या सगळ्यांचो एकच डिमांड आसा, तो स्क्रॅप करचो. की आमी पयले आमची जी पेडण्याची जी संस्कृती आसा ती आमकां टिकोवपाक जाय. तुम्ही जो प्रपोज झोनींग प्लान पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की तेचे 114 काडून पळयात तुमी. आज जे दोंगराचेर सगळे जे सेटलमेंट झोन केल्लो आसा तेजे 114 पळयत जाल्यार कोण शेट्टी आसतलो, कोण शर्मा आसतलो, की असे सगळे दिल्लीवाले किंवा भायले UP, महाराष्ट्र, पुना अशा प्रकारचे लोक आयज हांगा 114 घेवन तेंच्यांनी ती जागा विकती घेतलेली आसा. आणि हेतून हित कोणाचें आसा हे आमी पळोवपाक जाय. आयज जर ते येवन हांगा जर बिल्डिंगे बांदीत जाल्यार आमच्या लोकांनी शांत खंय करप. आमच्या लोकांची कुळागरां आसात ते तेंच्यांनी खंय करप. काजीचे दोंगर आसा तेचेर आमचे कितलेशे लोक डिपेंड असतात, तेंच्यांनी कितें करप. नो डावट आमकां डेव्हलपमेंट जाय. आमी डेव्हलपमेंटाच्या विरोधात ना. आमदारांनी सांगले, ॲडव्होकेट अमित सावंतांनी सांगले, आमकां डेव्हलपमेंट ह्यो जाय. पण आमचें एकच म्हणणें आसा, जशें तुमी ते जी स्काय एजन्सी म्हणटात पळय, पणजे बसून तुमी जो झोनींग प्लान पेडणे तालुक्याचेर जो थापलेलो आसा तो आमकां नाका. आमकां जाय झोनींग प्लान तुमी येयात पंचायतीत येयात, आमकां विश्वासात घेयात. पयलींचो रिजनल प्लान आहा तोय घेवन येयात, झोनींग प्लान घेवन येयात आनी तुमची बरी एक टीम घेवन येयात टेक्निकल, जेणे करून आमकां बरो एक्सप्लेन करपाक जाय. जो पर्यंत आमकां पंचायत मंडळाक कळना तो पर्यंत आमी लोकांक सांगूं शकनात. आनी आयज जर एक 80 लोक झोनींग प्लानाक सपोर्ट करतात तांकांय हांव सांगूंक सोदतां, बाबा रे तुमी हो सपोर्ट करूं नाका. कारण असल्यांनी पेडणे गांवाचे दोंगर जर विकले जाल्यार आमची संस्कृती टिकची ना. आमकां संस्कृतीचे पेडणे तालुक्यांत जतन करपाक जाय. जतन करतलो जाल्यार आमकां एनवायरमेंटूय जपोवंक जाय. म्हणून सगळ्यांचो आमचो एकच डिमांड आसा की हो झोनींग प्लान आसा तो एबेन्सांत न दवरता तो स्क्रॅप करपाक जाय. आनी हे आमचे डिसिजन फर्म आसा आनी हेच्या खातीर आमचो जो लढो आसा तो आमी चालूच दवरतले. थँक्यू. आयज हांगसर आमी सगळे जमल्या परत प्रयत्न करता. हे आतां TCP जे डिपार्टमेंट आहा पळय हे खंय तरी एकच दिसून येता की खंय तरी पर्सनल तेचे डिपार्टमेंट जाल्लेले आहा. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट तेणी समजून की आपले ओन डिपार्टमेंट. हे आतां हांगर येयले सगळे सेटलमेंट केले तेका जाय. आयज तिणी प्रेस हेतून सांगला की तेजे 1000 एकर्स कितें तरी जमीन आहा बाबा ती विकची आनी थंय करचे ती पेडण्यान नाका, आमकां नाका. हे एबीएस आयज समज एबीएनसूच म्हणटा. एबीएस आमकां कांयच नाका. स्क्रॅप ओ स्क्रॅप. आमी हे सगळे जमलेल्या आयज घेतली फाल्यां आमी दिली अशें आनी तेका एबीएस करून आमी सायलंट जातले हे चिंतूं नाका तेणी. हे सायलंट करपाचे खबरी जावचे ना. आमी 10 दीस जाले चालू आहा. हेन फुडें हेचे करून म्हाका दिसता आनी एग्रेसीव आमी जातले. जावचे पडटले आमकां. जर हे आयकना जाल्यार जावचे पडटले. गव्हर्मेंट आनी ते मिनिस्ट्री होती हे जाल्या पळय पर्सनल कोणी घेवपाचे तेचो गैरफायदो व्हरपाचो न्हू. मिनिस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमी हेतून आहा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. पार्टी लेवल तुमची आहा सायडीक दवरा. आमी खंय लोक उबे रावतात थंय तुमकां रावचें पडटलें. हेतून मिनिस्टर कोणी आसूं मागीर लोकांचे डिमांड हे सगळे पयले डिमांड मागीर उरलेले. थँक्यू. अमित भाई प्रश्न आता प्रेस कॉन्फरन्स झालं त्या टायमार विश्वजित राणे म्हणतात की रिअल हिरो दयानंद सोपटे. रिअल हिरो
हिरो कोण दयानंद सोपटे की जीत आरोलकर? अरे हांव हेच्या उत्तर तुका हांव दिता. हिरो हांगासर बसलेले आमी हिरो न्हू, आमी रिप्रेझेंट करतात आमच्या कॉन्स्टिट्युशन आमच्या तालुक्यात. हिरोगिरी करपाक आमी येवंक ना. जर तेणी तशें म्हटलें कोणाक हिरो आनी कोणाक दिसता आपूण हिरो म्हणून, डेफिनेटली हांव म्हणटा कितें तेणी हिरो जावचो आनी ह्यो स्क्रॅप करचो आनी आपूण हिरो म्हणटा. आमी येतात आनी म्हणटात हय तूं हिरो स्क्रॅप. आमकां फक्त स्क्रॅप केल्लो जाय. हांगासर कोणूच हिरो न्हू, आमी हिरोगिरी करपाक येवंक ना. आमी हांगासर पेडणे तालुक्याच्या हिता खातीर हांगा येयल्यात आनी तांकां न्याय दिवपा खातीर भायर सरल्यात. आनी हिरोगिरी कोणाक दिवपाचें, हिरोगिरी टायटल दिवपाचो न्हू, तो दिवचो पूण तो स्क्रॅप करचो. पण तेंच्यानी क्रेडीट घेतला तें सर. डेफिनेटली हे क्रेडीट घेया न्हू, हे स्क्रॅप करपाचें क्रेडीट हें कोणाक दिवपाचें दिया, पूण स्क्रॅप करा, आमच्या लोकांक वाचया. तुमकां कितें दिसता आयज जे एबियन्स घेवपाक आयले ते डिसिजन घेवपाक आयले कारण कितें? बांद्रेच्या लोकांक खंय तरी आक्रमक जाले आनी फुडें स्टेप घेतात म्हणून, की दयानंद सोपटे जे माजी आमदार आसात तेंच्यांनी आपले पंच सरपंच सगळ्यांक घेवन गेले म्हणून ते कशें काय? दयानंद सोपटे हो आमचोच मतदारसंघ आनी अख्ख्या पेडणे तालुक्याचोच आमचो सुपुत्र आनी आमचो व्हडलो भाव कसो. सो म्हाका दिसता तेणी घरा बसून हे आंदोलन व्हरचें न्हू, तेणी आमच्या वांगडा अवश्य आमी वेलकम करता ताका. तेणी येवचें आमच्या वांगडा उबो रावचो आनी ह्या आंदोलनात पार्टिसिपेट जावचो. आयज पेडणेकरच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आहा. आयज हांगासर जमणी सगळे दोंगर सगळे गेल्ले आहा. सो ताका लागून स्थानिकांक कितें जाय तें पयलीं तेणी अंडरस्टँड करूंक जाय. हांव ताका काय हे म्हणजे तेणी कितें उलयलां आसात आयज कितें कितें उलयलां हांवें आयकलां पूण कांय नजो. आमी डायवर्ट करचे ना खंय सब्जेक्ट. आमकां फक्त झोनींग प्लॅन स्क्रॅप केल्लो जाय. कोणाक क्रेडीट घेवपाच्या कितें डेफिनेटली आमी दिता क्रेडीट जाय जाल्यार आमी फुडें सरता क्रेडीट दिवपाक. आमी काडयो मरे फुडें. आमी ताका येवं न्ही, ताका फुडें दवरता, आमी फाटल्यान रावता. क्रेडीट घेवन पूण स्क्रॅप करा. आमकां स्क्रॅप केल्लो जाय. आता तुमचं फुडें स्टेप काय आसता? म्हणजे आता जरी एबियन्स काडलो आमी 2 दिसां भितर आमी मिटींग घेतले फिक्स. 2 दिसां भितर आमी परत चीफ मिनिस्टरा कडेन वयतले. आतां पळयतना आमी आख्खे पेडणे तालुका म्हणून वयतले, त्याच्या ऑफिसान वयतले, ताका विचारतले बाबा तूं डिसिजन कितें तें आतां सांग. नाल्यार आंदोलन आमच्या आनीक म्हणजे नेटान चालू जातलें. म्हणजे अशें चालू जातलें की म्हणजे आमच्या हाती भायर वयतले ते आनी आमकां स्टॉप करपाक जावचें ना. आमकां ह्यो स्क्रॅप केल्लो जाय. ह्यो सगळ्यांची मागणी आहा, सगळ्या पंचायतीचे सगळ्यांची. हांव नको आयज थोडे आयज 1-2 जाण सरपंच गेल्ले खंय आनी ते म्हाका अशें कळ्ळें की खंयच्या तरी दबावा खातीर अंडर गेले म्हणून वचपाचें नासलें, वचोंक नासलें. पूण आयज म्हाका दिसता गेले म्हणून कांय प्रॉब्लम ना, आयकपाचें वचपाचें. पूण आयज स्थानीक थंयसरले चाळवलेले आहा. स्पेशली मोरजी गांवांत म्हाका आतां तुमी मेसेज पावला की सगळे लोक एकठांय जावपाचे आनी पंचायतीन वचपाचे आहा. जेन्ना आमी डिसिजन गांववाल्यांनी सगळ्यांनी घेतला स्क्रॅप म्हणून, मागीर हे डिसिजन कित्याक हे डिलेडीन जाता? म्हणजे हे वाडलेले वारे म्हणजे अख्ख्या पेडणे तालुक्यान सगळे उजो पेटलेलो आहा आनी ह्यो थांबपाचो ना, ह्यो वाडपाचो. जर सीएमान इमिजिएटली आमी मेळ्ळ्या उपरांत डिसिजन घेयना स्क्रॅप म्हणून जाल्यार आमी मागीर कितें करूंक जाय तें करता. पेडणेकारांक आनी तुमकां स्क्रॅप जाल्लोच जाय. स्क्रॅपा शिवाय कांय ना, एकच शब्द स्क्रॅप. झोनींग प्लॅन शूड बी स्क्रॅप. हे क्लियर कट मेसेज अख्ख्या गोंयांत. तुवें कितें म्हणलें की ताका हिरो केला म्हणून. हांगा हिरो वगैरे करपाक कितें पिक्चर न्हू हें. कोणाक हिरो करपाचो, कोणाक विलन करपाचो वगैरे. पळय दयानंद भाई सोपटेच्या घरा कडेन जर विश्वजीत राणे येयल्लो आनी जर पेडणेच्या हिताच्या दृश्टीन जर तेणी चर्चा केल्ली जाल्यार हांव मानता आसलो की हय बाबा दयानंद भाई सोपटेन ताका एडवायस सारकी केल्या म्हणून. कसली एडवायस? आमी काल इतले सांगले, मतदारसंघाच्या लोकांनी सांगले की कोणीच तेज्या कडेन वचपाची गरज ना. तो वचोन सुद्दां जरी थंय नासलो न्हू जाल्यार तेचें डिसिजन कितें आसतलें आसलें पळय तो एक वेळ आयज स्क्रॅपय करूं शकता आसलो वचोंक नसलो जाल्यार. आमकां दिसता हो गेलो आनी तो अबेन्सान गेलो म्हणून. हो घरा बसलो जाल्यार तो स्क्रॅप जातलो आसलो. कित्याक सांगता तुका, मुवमेंट स्टार्ट जालो तेन्ना तेणी सांगलें कितें आपण 60 दिसांनी टायम वाडयता, आपण इंदोर वचपाचो आसा आनी खंय वचपाचो आसा म्हणून. तो स्टार प्रचारक तो. कर्नाटकान कितें हालत जाली ती पळयल्या सगळ्यांनी. तेच्या उपरांत मुवमेंट जसो हें जावपाक लागलो, वाडपाक लागलो, तसो म्हणपाक लागलो ना टायम लिमीट अशें कांय ना, सगळे लोक सॅटिस्फायड जाल्या उपरांत करया, हरी कांय ना. काल जशी मिटींग वच हें जावं नाका, MLAन संबोधीत करूंक नाका. आयज तो सांगता अबेन्सान. म्हणजे हेची डिसिजनां तुमी पळया केन्ना टाक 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 बदलतात.
हेणी आमची दयानंद भाई सोपटेन आमची सगळे वाट लायली आमच्या मुवमेंटाची. तू थंय वचोकच जायना आसलो न्हू. आमी पळय तुवें आमकां घरा कडेन आपयल्ले, आमी येता आसले तुज्या घरा कडेन हे डिस्कशन करपाक. तूं पंचायतीक थोड्या पंचायतीक थंय व्हरता कितें दाखोवपाक सोदता की आमच्यान एकजूट ना. पेडण्याच्या आमदारान ऑलरेडी सत्यानाश केला पेडण्याचो. तुका आनी कितें मांद्र्याचो सत्यानाश करपाचो आसा? आमी दयानंद भाई सोपटेन आमकां फाल्यां आपोवपाचें ह्या विशयाचेर आमी चर्चा करपाक रेडी आहा. पण आतां चर्चा एकूच स्क्रॅप. हो थंय गेलो आनी तो अभियानसान गेलो. वचोन उरलो जाल्यार आयज तो विश्वजीत राणे स्क्रॅप करता आसलो तो. वाट लायली हेणी सगळी ती. सो आनीक आमदारांनी आमच्या सांगलें हो मुवमेंट भरपूर एग्रेसीव जावपाचो आसा. हेच्या फुडें आमची पेडण्या जाहीर सभा जावपाची आसा. आमदाराक पर्सनली आतां कॉलय आयला एक्स मिनिस्टर बाबू आजगांवकर जो डेप्युटी सीएम आसलो तेचो की तो ह्या मुवमेंटान जॉयन जावपाक सोदता म्हणून. आनी हो मुवमेंट वास्ट जावपाचो आसा. सो तेका लागून तेच्या पयलीं आमी रिक्वेस्ट केल्या की चीफ मिनिस्टर आमचो आयकतलो म्हणून. सो परवा आमी वचपाक आसा. परवाच्या दिसान स्क्रॅप जावना जाल्यार मागीर आनी तुमकां खबर आहा बाबू पेडण्या येवप म्हणजे कितें जातलें तें. थँक्यू. पण आयज आमचो एक्स एमएलए दयानंद सोपटे विश्वजिता कडेन गेलो. बरी खबर आसा मांद्र्यांक लागून गेला, पेडण्यांक लागून गेला. पण ते विश्वजिताक कळना प्रोटोकॉल कितें तो सरकारान रावून. सध्या मांद्र्या आमदार कोण आसा? आमदार कोण ताका खबर ना अजून. तूं पक्षाच्या लेवलीर तूं हो टीसीपी डिपार्टमेंट चलयतलो काय ह्या लोकांक लागून डिपार्टमेंट आसा तुजी? आयज जी रिक्वेस्ट जी तुम्ही दोगांनी मेळोन ही अभियानसान दवरला पळय, अभियानसान दवरप म्हणजे एक प्रकार आमच्या गांवठी भाशेन काळोखान दवरप. हो काळोख ह्या मांद्रे मतदारसंघात आनी पेडण्यान काळोख हो. पण ह्या काळोखान कसो उजेड करतले आमी पळय फाल्यांच्यान ते कळटले तुमकां. इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक सोदतां बस.